सो हाँ मोकर था, तुझो हाँ मोकर था जेजू, तुझो हाँ मोकर था आथानी सदा, तुझा पाया तला राव तो लो, तुझे वाक्यन हाँ सलतलो, तुझे संगी हाँ गायतलो, हाँ पाटी सोरसोना, तुझा पाया तला राव तो लो, तुझे वाक्यन हाँ सलतलो, तुझे संगी हाँ गायतलो, हाँ पाटी सरसोना, तुका हाँ अर्घान दिता, तुका हाँ अर्घान दिता जेजू, तुका हाँ अर्घान दिता आथानी सदा, तुझा पायां तला राव तो लो, तुझे वाटेन हाँ सलतलो, तुझे संगी हाँ गायतलो, हाँ पाटी सोरसोना, तुझा पायां तला राव तो लो, तुझे वाटेन हाँ सलतलो, तुझे संगी हाँ गायतलो, हाँ पाटी सरसोना। तुझी हाँ स्तुति करता, तुझी हाँ स्तुति करता जेजू, तुझी हाँ स्तुति करता आधारी सदा, तुझा पाया तला राव तो लो, तुझे वाटेन हाँ सलतलो, तुझे संगी हाँ गायतलो, हाँ पाटी सरसोना, तुझा पाया तला राव तो लो, तुझे संगी हाँ गायतलो, तुझे संगी हाँ गायतलो, हाँ पाटी सरसोना। मुझो आनी तुझो मोकरसो तुझो जेजू, ह्या उंड्याच्या रूपार ह्याल तारीर हजर आसा, तेजी सुख आमी नमस्कार करूं, अर्दान करूं, आनी जेजून केल्लें सर्व बरें पळोवन उक्त्यान परगट करूं, आनी जेजूचो उपकार बावडूं हांगासर आमी जमल्या। खूब वापरपायेचो वेळ जेजून आमकां फोव केल्ल्या खातीर, आनी ह्या वेळार हांगासर येवन आमकां जेजूच्या संगता तसो अनुभव सोडूंक फावो केल्ल्या खातीर जेजूक आमी अर्घां दिवया। जावं आमची सवा जेजू, आमी तुका अर्दान करता, जेजू आमी तुका अर्दान करता, जेजू आमी तुका अर्दान करता, ह्या उंड्याच्या रूपार हांगासर हजर आसाय देखून जेजू आमी तुका अर्दान करता,
क्या पवित्र उंड्या रूपार आमका तुझे दर्शन दिताय देखुनु क्या पवित्र सांग्यार दिस पोडते तुझे हजर पोन तू आमका दाखयताय देखुनु आमका सही ती आशीर्वादा आनीक बेसवां तुवें दिल्लेल्या खातीर त्या पवित्र येवकरी समुखांत्र तूं आमचो मोग करताय म्हणून तुवें आमकां सांगलेल्या खातीर त्या पवित्र येवकरी समुखांत्र आमकां आनी आमच्या कुटुंबाचेर जायतीं बेसवां तुवें ओतलेल्या खातीर त्या पवित्र येवकरी समुखांत्र आमकां शांती समाधानाचें जिवीत जियोंक फावो केल्लेल्या खातीर ह्या येवकरी समुखांत्र आमच्या फिरगस कुटुंबाक तुवें राखून व्हेल्लेल्या खातीर ह्या येवकरी समुखांत्र आमकां पिडे शिड्यांतलें राखून व्हरून बरी भलायकी दिल्लेल्या खातीर ह्या येवकरी समुखांत्र आमकां तुजें दैवीक प्रेरण तुवें दिल्लेल्या खातीर ह्या येवकरी समुखांत्र आमच्या भुरग्यांक बरो फुडार तुवें फावो केल्लेल्या खातीर ह्या येवकरी समुखांत्र आमच्या कुटुंबांत शांती समाधानाचें जिवीत जियोंक तुवें फावो केल्लेल्या खातीर ह्या येवकरी समुखांत्र आमकां सेवा करचें देणें तुवें फावो केल्लेल्या खातीर एक घडी भर मौनपणी त्या जिसूक आमी आराधन करता आसतना फाटल्या हप्त्यांत जिसून आमकां केल्ल्या सर उपकारांक अर्ग आमी दिवया तत्सु जिसू आमचे संगी आसो आमकां रातचो सांबाळचो आनी आमचे संगी दिसपडते आमची वाट वनवेसो तेजे सुखसांव अर्ग आनी होगळाप ह्या सक्रामेंत आमकांत्र त्रियेक देवाक आमी अर्गां दिवया कांतार आमकां सकळां कळीत आसा हे देवा बापा हे कांतार आमी गायता आसतना त्या त्रियेक देवाक काळजान तावन आमी अर्दान करया काळजान तावन अर्गां दिवया ये देवा बापा तू सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता आराधनाली वंदन करून जीवन आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करूं जीवन आमचे समर्पिता येशु ख्रिस्ता तू सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करूं जीवन आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करूं जीवन आमचे समर्पिता ये पवित्रत्म्या तू सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करूं जीवन आमचे
समर्पिता आराधनानि वंदन करो जीवनियांचे समर्पिता हालेलुया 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 अर गांत का समिया जिसो अर गांत का समिया जिसो पगलाप तो का समिया जिसो पगलाप तो का समिया जिसो अर दान तो का समिया जिसो वंदन तो का समिया जिसो जय जय तो का समिया जिसो महिमा तो का समिया जिसो अर गांत का समिया जिसो हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड दैक नमी बेरमिया सर्वेश्वर तुमचे सौभे आसो लुका प्रमाणे जेसु ख्रिस्ताची शुभ वार्ता इतले सांगून सुमार आठ दिसा उपरांत पेद्रूक जुवांक आनी छकोबाक आपणा संगता घेवन जेसु मागणे करूंक म्हूण एक दोंगराक गेलो मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचें वस्तर परसळीत धोवें जालें आनी आपले दोग जण ताचे लागीं संभाशण करताले ते मोयसे आनी एलिया ते महिमेन भरून परसळताले ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जिरुसलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशीं ते उलयताले हेणे पेद्रू आनी ताचे संगाती निदेन पिकल्ले पूण ते सांगे सतच जेसूचो वैभव आनी ताचे संगाता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले ते दोग जण जेसूक सोडणुवेचे वेळी पेद्रू जेसू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमी हांगा आसलेले बरें आमी तीन तंबू मारया एक तुका एक मोयसेक आनी एक येलिया आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेणा आसलो अशें तें उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर धांपान गेले आनी त्या कुपांत रिगताना ते भियेले तवळ त्या कुपान तावन एक ताळो आयकलो खोमुसो पूत हांवें विचून काडलेलो ताका आयका हो ताळो थांबतस जेसू थंय एकलोच आसलो शिसांनी हो गूट सांबाळ्ळो आनी आपणें देखलेले संगती विशयंत ताणें कोणाकच कितेंय सांगलें ना देवाचें उतर हे जेसू ख्रिस्त थंय मोगाळ भावां भयणीनो ताबोर पर्वतार जाल्लें घडीत एक विशेश संगत आमचे मुखार दवरता आनी हो गरजेचो विशय नियाळ करूंक जेसू आयच्या दिसा आपोवणें आमकां दिता आनी आयच्या दिसा नियाळ करचो विशय आसा मागणें त्या ताबोर पर्वतार मागण्या संदर्भी कितें जालें आनी आमच्या जिणयेंत कितें जावंक जाय ह्या विशयंत इल्लोसो नियाळ आयच्या गणिताचेर आमी करया पयल्यान पयलें आमी पळयलें जाल्यार त्या ताबोर पर्वतार रुपांतर वा बदलावन मागण्यार आसतना जाता जेसू ताच्या शिशा सांगाता मागणें करूंक थंयसर गेल्लो
आणि ते डोंगरार मागणे करन असताना जेसूचे सारखे बदलले. जेसूच्या मुकामळाचे रूपांतर झाले आणि मागण्यार असताना रूपांतर जावचे एक गरजेचो विषय आमच्या जिणयेक लगती सरलो. जेसूचे हरएक असर्ये आम्ही पळलेले झाल्यार असर्ये करच्या पहिले जेसू मागणे करता आणि या मागण्यार देवाची सगत ताका मेळता आणि ते असर्ये तो करता. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांत आम्ही पळलेले झाल्यार मातियासाक विसून काढता असताना सगळे आपोस्तल आणि मोरी माय थंयसर सांगता मागण्यांत वेळ करशिलो आणि त्या मागण्याच्या बळान थंयसर एका रितीचे परिवर्तन झाले आणि मातियासाक ताणें विंचून काडलो. तशेंच पेत्रूक बंदेंत गेल्ल्या वेळार सगळी पवित्र सभा सांगता येवन मागणे करताली आणि ह्या मागण्याच्या बळान देवदूत त्या जैलाच्या भितर रिगलो आणि पेत्रूची सांकळी ताणें तुटयली आणि पेत्रूक ताणें थंयतावन भायर हाडले. मोगाळ भाव भयणीनो, ही थोडी गणितां बायबलांतली आमकां सांगतात की आमच्या जिणयेंत बदलावन येवची मागण्यार आसताना. खंयसर मागणें आसा थंयसर बदलावन जाता. जो मनीस मागणें करता ताचे जिणयेंत बदलावन जाता. आमच्या जिणयेंत कंडी सावन असलो अनुभव आमकां जाला आसतलो. जायत्या संदर्भांनी मागणें करता आसतना आमच्या जिणयेंत बदलावन आयल्या आणि ही बदलावन दिसपडत्या जिणयेंत आम्ही हेरासंगी वांटून घेवंक जाय. देखून कशें जेसू मागण्यार आसतना ताच्या जिणयेंत परिवर्तन जालें, रुपांतर जालें. आमच्याय जिणयेंत मागण्या मुखांत रुपांतर जाता म्हणले जेसू शिकयता हे आम्ही समजून घेवया. दुसरें सांग मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या गणिता मुखांत आमकां मेळचो आनी एक विशय मागणे करचो जागो. आणि हे मागणे करचो जागो भोव अपुरबायेचो. थंयसर आमकां सांगला जेसू जाकोबाक पेत्रूक आणि सुवांक घेवन एका उबार दोंगरार गेलो आणि त्या दोंगरार ताणें मागणे केले. आमच्या भारताच्या संस्कृतींत दोंगराक एक विशेष अर्थ आसा. दोंगर एक उबार जागो आणि थंयसर देव लागी आसा म्हणले एक चिंत. देखून मोयसे सिनाई पर्वतार सोडून गेलो आणि देवाचे दर्शन, देवाचो अनुभव त्या पर्वताचेर ताका जालो. आणि आयच्या दिसा जेजू ताबोर पर्वतार थंयसर गेलो आणि देवाचे दर्शन त्या जाग्यार ताका जाले. मोगाळ भाव पयलीनो, हो दोंगर मागण्याचो जागो भोव गरजेचो आमच्याय जिणयेंत. प्रत्येक रितीन आमच्या दिसपडत्या जिणयेंत आमचो दोंगर जावन आसा आमची गरजे आल्तार. ह्या अल्तार जावन आसा बोवा परबायेचो जागो. आणि त्या अल्तारी बोवारी आम्ही सांगता मागता आसतना कंडी सावन बदलावन जाता. देवाचें हजीरपण भोगूंक आमकां साध्य जाता आणि दैवीक अनुभव आमकां मेळटा. आणि एक अल्तार आसा आणि एक दोंगर आसा हो पवित्र सागो. कंडी सावन देवाचे हजीरपण हांगासर आम्ही भोगतांव. आम्ही हांगासर येतांव आणि त्या अनुभवांत परत परत आम्ही नवी जातांव. देखून खंय गरजेचो जागो म्हणले आम्ही समजून घेवया. तिसरो विशय आसा आयच्या त्या गणितांत नियाळ करचो मोगाळ भाव भयणीनो. सांगता मागणे करचे, सांगता मागणे करचे. जेसू आपणाच्या शिसांक सांगता घेवन त्या दोंगरार गेलो आणि सांगता ताणी मागणे केले. देखून सांगता करच्या मागण्याक एक विशेष सगत आसा म्हणून जेसू आयच्या दिसा आमकां सांगता. मातेवसो वांजेल अध्याय 18 वळ 19 आणि 20 थंयसर आमी वाचले जाल्यार खंयसर दोग वा तेग सांगता येवन एका मोनाचे जावन कितेंय तुमी मागतात ते हांव तुमकां दितलो. मोगाळ भाव पयलीनो, दोगा जाणांनी तेगा जाणांनी
फिरगस कुटमान संगत येऊन खर्चा मागण्याक एक विशेष सकत असा. कशी दोरी आम्ही पळयल्या, ह्या दोरयेक साहित्य ललान संगती गुंतून ती दोरी घट्ट करतात आणि ती दोरी तितलेगी तुटाना, ताचे बळ विशेष असा. तशेंच मोगाण भाव भयण्यो, आम्ही संगत येऊन मागता आसतना त्या मागण्याचे बळ दोडतें जाता, त्या मागण्याक एक सकत असा. देखून आमच्या कुटुंबांनी आम्ही मागणे सांगत करूंक जाय. तेर्स बोबा पुरबायचे मागणे मरिये मायन आमकां दिल्ले आणि ते आमच्या कुटुंबाचे मागणे. आणि तेर्साचे मागणे आम्ही आमच्या कुटुंबांनी करता आसतना अल्तारी भवारी आम्ही येऊन एका मनाची आणि एका काळजाची जाऊन ते मागणे आम्ही भेटयले जाल्यार त्या मागण्याक एक विशेष सकत असा आणि त्या सक्तेन आम्ही बळवंत जाता. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या घरांनी तेर्साचे मागणे आम्ही करता आसतना सांगत आम्ही बसया एकाच जाग्यार अल्तारी मुखार, ना एकल्यान भायर आणि एकल्यान कुडांत वा आनी एकल्यान शेलांत रावून मागणे करचे न्हय. सगळ्यांनी कुटुंबाच्या सांद्यांनी सांगत येऊन अल्तारी मुखार जर तर ते मागणे आम्ही भक्तीपणान करता, त्या मागण्याक खंडीत जावन एक विशेष सकत असा म्हणले आम्ही समजावून घेऊचे. सो तो विषय मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या वांजेलांत जावन आमकां मेळचो. सर्गींचो अनुभव जाल्लो मागण्यार आसतना परत मागणें कितल्या गरजेचें म्हणलें आमी समजूया. थंयसर ते मागण्यार आसतना एलिया आनीक मोयसे थंयसर प्रत्यक्ष जाले आनी एका विशेष अनुभवान तांकां थंयसर भरले आनी तो अनुभव जावन आसा सर्गींचो अनुभव. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, एका अर्थान आमी संगीत मागण्याक सर्गाक सकयल हाडची सकत आसा. देवस देवून सकयल येता आणि आमच्या संगता वस्ती करता मागण्या मुखांत. वाणीय करताना आम्ही संगीत मागण्या मुखांत त्या सर्गींच्या जाग्याक आम्ही प्रवेश जाता. विस्फोटते आमचे प्रयत्न इतल्यानच मागण्या मुखांत त्या सर्गाक प्रवेश जावंक आम्ही प्रयत्न करीचे आणि ते प्रयत्न करता आसतना देवूच त्या सर्गींचो अनुभव वांटून घेवंक एक अवकाश आमकां दिता. देखून म्हाका अणभव पयलीनो हे एक घडीत आमच्या दिसपडत्या जिणयेक मागणें आमी खंयच्या रितीन करीचय आणि मागण्यान कितें बदलावन जाता आणि खंयच्या रितीचो अनुभव आमकां मेळटा हे स्वस्थ रितीन जेसू आमकां विवरण करून सांगता. इल्लेशें मुखारसून आमी पळयलें जाल्यार ह्या सगळ्या घडितान दिसून येवचो आनी एक गरजेचो विशय न्हीद. मागण्याक एक अडखळ जावन थंयसर एक शिसांक न्हीद आयली म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. हेने जेसूचें रुपांतर जाता आसतना मोयसे आनीक एलिया ह्या जाग्यार थंयसर येवन सर्गींचो अनुभव आसा करता आसतना हेणें पेद्रू आनी ताची संगाती न्हिदेर पिकल्ले. भौशा ते इल्लेशे न्हीद काडटले आसूंक पुरो. आनी हे न्हीद काडलेले वरवीं कितें जालें, मागण्याक आनी सर्गींच्या वैभवाक एक अडखळ जाली. खंडी जावन तो सर्गींचो अनुभव संपूर्ण रितीन तांकां भोगूंक साध्य जावंक ना. ते उडता आसतना तांकां जागताच आसतना तेदळूच त्या सर्गींच्या अनुभवांत थंयसर बरो नासल्लो जेसू मोयसे आनी एलिया तांकां पळोवंक मेळ्ळो. पूण शिसांक मात्र हो वैभव संपूर्ण रितीन भोगूंक साध्य जावंक ना. बोवा पुरबायेचो सर्गींचो अनुभव त्या शिसांक सुकलो. कित्या खातीर गेम सांगल्यार तांकां न्हीद आयली आनी ह्या न्हिदे न्हिदे वरवीं तांणी तांकां ताचे विशयंत चिंतूंक वा तो अनुभव तांचो कोण कान घेवंक साध्य जावंक ना. मोगाळ भाव भयणीनो, न्हीद आमच्या जिणयेंत जायते पडी अडखळ जावंक पुरो. न्हीद जावंक पुरो पुरो आसणेन आमकां एका रितीची न्हीद येता. थोडे पटी आमी मागणें करताना आमकां न्हीद येता तें खरें, पूण आच्याक इल्लेशें आमी मुखारसून पळयलें जाल्यार ही एक तात्कालीक न्हीद. पूण आच्याकी विपरीत रितीची न्हीद आमच्या जिणयेंत मागण्याक अडखळ जावंक पुरो. जायते पटी आमची मोत चंचल जाता, ती एका रितीची न्हीद म्हणून आमी संगीत. मागण्याक बसताना आमची मोत चंचल जाता,
केंद्रीकृत करूंक आमकां जायना. यानी ते तावन भायर येवन आमी प्रयत्न करचें भोव गरजेचें. आनी थोड्या जाणांक मागणें करूंक बसतना जायत्या राटावणी सगडास येता. घरांनी आसूंक पुरो मागणें करूंक बसलें म्हणटा आसतना एकलो तशीन जावलो आनी एकल्यान कुसनाक वेचें ते इल्लेशें काम करचें आनी कितें करचें हें सगळें राटावळी थोडे पोटी मागण्या वेळार जातात. आनी हें करता म्हणल्यार ही एका रितीची अडकड. आमकां सारकें बसून मागणें करूं ह्यो संगती आमकां सोडिनात. कशें शिसांक न्हीद आयली तशेंच वावुराची न्हीद थोडे पोटी आमकां एक अडकड जाता. आनी थोड्या जाणांक आज आधुनीक संवसारांत मोबायल आसूंक पुरो सिरियल आसूंक पुरो आनी थोड्यो संगती आमच्या जिणयेंत आमी इल्लेशें चिंतून पळोवंक जाय आसल्यो. कित्याक ह्यो थोडे पोटी आमकां अडकळ जातात. देखून आमच्या जिणयेंत खंयच्यो संगती आमकां अडकळ जातात म्हणलें समजून घेवचें आनी त्या विशयांत इल्लेशें नियाळ करचो भोव गरजेचो. नंतर जाल्यार त्या मागण्याचो फळ आमकां मेळना. कशें त्या शिसांक तो सर्गींचो अनुभव सुकलो गी आमकांय तसोच तो अनुभव सुकता. त्या देखून मागण्यांत केंद्रीकृत जावचें. संपूर्ण धन आनी मन आमी दिवन मागणें करचें. त्या वेळार मात्र त्या सर्गींच्या अनुभवाक आमकां भितर येवं आनी तो अनुभव जोडलेली आमी आमच्या जिणयेंत परिवर्तन जावं साध्य आसा. आनी निमाने सावन मोगाण भाव भयणीनो आयच्या वांजेलान सांगलेले निमाने उतर तूं म्हजो मोगाचो पोत तुका हांव मानवाला आनी हांवें तुका विचून काडलां. हें सगळें जाल्लें मागण्याच्याच वेळार. त्या ताबोर पर्वतार मागण्याचें वातावरण आसतना त्या कुपांत आनी भितर वेता आसतना देवाचो ताळो तांकां आयकालो जिजूक आयकालो. देखून म्हाका भाव भयणीनो आमकां देवाचो ताळो आयकाचें जाल्यार आनी देवाचो संदेश आमकां फावो जायचे जाल्यार मागणें एक मात्र वाट. मागण्यार आमी आसतना एका विशेश अनुभवांत आमी भितर सरता आनी त्या अनुभवांत भरलेले आमकां देवाचो ताळो आयकता आनी देवाचो संदेश आमकां उगडापे जाता. देखून म्हाका भाव भयणीनो कंडीत जावन साहित्य पोटी आमकां देवान आमचे लागीं उलयचें म्हणलें आमकां आशा आसा. आमकां जिजूचो संदेश मेळ्ळा जंय म्हणली एक आशा आसा. जर ती आशा जारी करीचे जाल्यार कंडीत जावन त्या मागण्याच्या वातावरणांत आमी भितर वसचय आनी त्या सर्गींच्या अनुभवांत आमी भाग घेता आसतना खंडीत जावन असलो संदेश देवा तावन आमकां आयकूंक मेळटा. हर एका बुधवारा सांजेर हांगासर आमी येता आनी एक विशेश अनुभव सोडूंक आमी प्रयत्न करता. हो एक मागण्याचो जागो आनी आमच्या जिणयेंत सर्गींच्या त्या अनुभवाक रिगोवंक आमी प्रयत्न करता. कित्याक आमचो सुमी जेसू क्रिस्त आमचे मदीं हजर आसा. कशें जेसूच्या संगात आसल्या शिसांक तो दैवीक अनुभव मेळ्ळो गी त्याच ह्या अल्तारी मुखांतर ह्या दैवीक दोंगरा मुखांतर आमी जेसू संगात त्या रुपांतरपणांत वाटेली जावया आनी तो अनुभव सोडलेली आमी आमच्या जिणयेंत परिवर्तन जावं जिणी नवी करूंक आनी जेसूचो संदेश वा देवाचो संदेश आमचो कनकान घेवन आनी ह्या मुखांतर आमचे जिणी पवित्र करूं त्या सजेजू लागी एक घडी भोर मावनपणी आमी मागया. आमी सर्वां दिंबी घालया. जेसून आमकां जायते उपकार केल्यांत आनी जेसूक आमी दिसपडते अर्घां दिता अर्दान करता होगळाप दिता. खूब वेळ आमकां फोव केल्ल्या खातीर जेसूचो उपकार आमी बावडलो. ह्या सक्रामेता मुखांतर जेसू दिसपडते आमच्या जिणयेक प्रवेश जाता. ह्या घडये सर्व आमची तेसवां इरादे जेसू मुखार आमी दवरया. प्रत्येक रितीन मौनपणी आमच्या तेसवां पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यां पासत आमी मागया. वडिलां पासत भुरग्यां पासत युवसणा पासत प्रत्येक रितीन आमचें मागणें भेटोवया आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या सर्व कुटुंबाचेर कुटुंबाच्या सांद्यांचेर
तो यीशु क्रिस्त आशीर्वाद करूँ दी माया मकांक्षियों एकमेक घर संग पाऊँ एकमे एकमेक उदार सौं फिरगस कुटुंबांत सेवे मनोभवान जीव तो यीशु फावो करूँ दी म्हणून आम्ही मागया विवीत पिड़ेक लगून कस्ततल्या सर आमच्या भाव भयणीचो उगडास काडया प्रत्येक रितीन ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस ह्या पिड़ेक वळख जाल्ल्या सर्व लोकांक देव राखून दी सांबाळून दी ह्या पिडेस तांचें जतन करतल्या सकळ दाखतेरांक नर्सांक आनी विवीध लोकांक जेसू आदार दिवन दी तांची भलायकी बऱ्या रितीन सांबाळू जेसू तांकां कुमो करून दी म्हणून आमी मागया आमच्या देशा पासून देशाच्या सर्व मुखेल्यां पासून आम्ही मागता आसतना आमच्या देशांत शांती समाधान स्वातंत्र्य मनशा जिवाचें मोल हे संगतींक सडीत गमन दिवंक आमकां आनी आमच्या फुडाऱ्यांक देव फावो करून म्हणून आमी मागया आमच्या फिरगेच्या विगारा पासून या सेमिनेरीस्तान सेमिनेरीदासच्या सर्व यासका पासून भावां पासून आनी हांगासर कुमो करतल्या हर एकल्यांचेर देव आशीर्वाद घालूं दी म्हणून एगडी भर मावन पण आमी मागया सांगताच वैयक्तीक तेसांवा पासून मावनपणी एगडी भर आमी मागया सर्व आमचे हात वयर उबारया सर्व आमचे तेसांवा इरादे जेसू कमी भेटोवन दिवया आनी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र सांव तुजे रास आमकां येव तुजे कशी सरकार सता तशी संवसारांत सांव आमचो दिसपडतो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले आम शिताव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणलेन पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सक्रामेतांतल्या जेसूचें बेसांव घेवंक तयार आसांव ह्या देवडा सक्रामेता म्हळें गीत आमी गावया ये देवा विचित्र सक्रामेता खान तुझ्या कस्तांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सरको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करू आमकां दयेन फावो कर जोची येता आनी रास करताय सासनाच्या ससनाक
आदर कृपा पैसा वाशेता जमल्या सुम्या मंदिरां तुजा अर्गा दिवस रूपकारा तुजा गीता गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटो तुका वंदिता अर्गन सावन केमिसाचें बलिदान भेटयतात आई रिंडी सोजा आनी कुटाम तशेंच सांजसेक अर्गन सावन भुरग्यांचें दिणें फोव केल्ल्या खातीर अर्गामीस भेटयतात रिनिटा आनीक मनोज ह्या दोनी त्या सवा पासून कुटुंबा पासून प्रत्येक रितीन आमी मागया आनी आमच्या त्या सवा पासून जिसू लागीं आमी मागया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जिसू क्रिस्तची कृपा देवा समोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू जिसू क्रिस्त तई मोगाळ भवा भयणीनो आयच्या वांजेलांत जिसू एका कोरड्याक दिस्त दिवचे घडीत आमी नियाळ करताव दिस्त वा उसवाड आमच्या जिणयेंत भोव गरजेचो दोळ्यांचो उसवाड आमकां कितलो गरजेचो गी तितलेच आत्मीक उसवाडी आमकां भोव गरजेचो आयच्या दिसा आमचो आत्मीक उसवाड आनीक चड परसडो आनी आमकां तर चड आनी चड आत्मीक संगती आमी सारक्या रितीन पळोवंक आनी त्या प्रमाणे जियोंक तोच जिसो आमकां आदार दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया जायते पटी आमी सुकोवन पडल्यांव देखून आमच्या पातकांचो उगडास काडून मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया सांगात आमी मागया हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भोवा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट अदारून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यां खोमसो अपराध खोमसो अपराध खोमसो बोबड अपराध ह्या पासत भगवंसदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भोवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस परदेवा लागीं विनाधिकारांत म्हूण प्रार्थून मागतांव सरपदवेदार देव आमची काकलूत करू आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावोंक सोम्या क्रिस्ता क्रिस्ता सोम्या सोम्या प्रार्थुया सर्व पदवेदार देव आमच्या सडवंदरा जेसूची आनी ताचे माये मरियेची मोगान आनीक विश्वासीपणान जतनाय करून तुवें भाग्यवंत झुजेक विंचलोई तेच बरी जेसूचे गुडार्थ कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलोई ताच्या आदारान सडवंदराचें जिवीत आमचे समय वाडत वसो आनी समेस्त मनशांक ताची सडवण पावो
आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जिसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि रास वड चलयता सासनाच्या ससनाक आमेन. सांत जाकोबाच्या पत्रांतले वासप. म्हज्या अति मोगाच्या बाबा भयणीनो, इतले तुम्ही बरे कन जाणा जाया. हर एक मनशान जाय जय आयकूंक सुटसुडीत, पूण उलोवंक सवकास, राग करूंकय सवकास, कित्याक मनशाचो राग देवाच्या नितीवोनपणाक आडव येता. ह्या पसोत तुमचे थंय भरून आसा ते मेळेपण आनी कोटेपण पयस करा. देवान तुमचे थंय लायला आनी तुमकां तारान दिवंक शकता ते उतार नम्रतायेन घेया. देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करीसय, ना तर तुमकांच तुमी फटयतात. उतार आयकून त्या प्रमाणे करिना तो असर्यांत आपले सारके पळयतल्या मनशा बरी. आपणाचे सारके तो पळयता आनी सलतच रावता, आनी आपूण कसो दिसता ते घडयेन तो विसरता. पूण जो कोण स्वतंत्र दिता ते सगळे नियमशास्त्र सत्रायेन वरोवन पळयता आनी ताची शिकोवन आयकून विसरनासतना ती करण्यांनी सांबाळटा आनी तांतून तीर रावता. तो आपूण करता त्या सर्व कामांनी भागी जाता. आपूण भक्तिवंत म्हूण लेखतात तसले मनीस आस्तीत, पूण आपली जीब तांपून दवरूंक ते नेनान जाल्यार ते आपणाकच फटयतात. तसल्यांचो धर्म व्यर्थ. देव आमचो बाप नितळ आनी निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म हो. अनाथांक आनी विधवींक तांच्या गरजांनी पावचे आनी संवसाराच्या वस्यातावन पयस रावचे. देवाचे उतर हे श्लोक. सर्वेस्परा तुझ्या पवित्र दोंगरार वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत. जो कोण नितळजीनी जियेता, न्याय नितीन चलता, काळसांतावन सत उलयता, आपल्या जिबेन पेल्यांचो निस्कुचार कर उलयना, असल्यांक फावो जाता. जो कोण पेल्याक कसलोच अन्याय करिना, शेजाराचे नांव पाड करिना, जो कोण अन्व्या मनशांक कांटाळटा, देव भिरांतीच्यांक मनान लेखता, असल्यांक फावो जाता. जाका कश्ट नश्ट कितें येवं तो उतराक सुकाना, रीण दिता पूण वाड घेना, आनी निरापराध्या वयर लोन्स कयना, असल्यांक फावो जाता. उद्गार. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तासो बाप, तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे उजवाडांव, तुमच्या आपोवण्यांचो उंच भरवोसो तुमकां उगडापो जावं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो, मार्का प्रमाणे जिसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. अशें जिसू आनी ताचे शिश बेतसायदाक येवन पावले. थंय थोड्या जाणांनी एक कुरड्याक जेजू सरशी हाडलो आनी ताणें ताका आपडीसय म्हणून ते पराती लागले. जेजून त्या कुरड्याचो हात धरून ताका हळ्ळे भायर आपोवन व्हेलो. थंय ताच्या दोळ्यांक तिपी लावन ताणें ताचेर आपले हात दवरले आनी खंय पुनी तुका दिसता म्हणून ताचे लागीं विचारले. आनी ताची दिस्त पाटी येवंक सुरू जाल्ली तितलीच ताणें जाप दिवन म्हळें,
मनीस म्हाका दिसतात पूण रोग सरले परी म्हाका दिसता. तवळ जेसून परत्यान ताच्या दोळ्यांचेर आपले हात दवरले आनी ते दुवा ताका सारके दिसूंक सुरू जाले. तो बरो जालो आनी आतां सर्व वस्तू ताका स्वस्थ दिसूंक लागल्यो आनी जेसून ताका घरा पाटी धाडन म्हळें. हळ्ळेक बिवेशी जाल्यार ही गजाल कोणाकी सांगिनाका. देवाचे उतर हे वाकडी तुका ख्रिस्ता. मोगाण भाऊ भयणीनो, बेतसायदांत कुरड्याक दिस्त दिवचे घडीत आमी नियाळ करून आसा. हांगासर हे अजाप जिस करतासतना एक विशेष संगत आमी पळयता. सडावो जावन जिसू अजाप करतासतना एकच पोटी ते अजाप करून सोडता. जावं बरो लासराक जिवंत करतासतना जिसून एका घडयेच लासराक जिवंत उठयलो. जायराच्या दुवेक बरें करतासतना, रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक गुण करतासतना, कुरड्या बार्तिमेवाक गुण करतासतना वा पेद्रोच्या ससूमायेक गुण करतासतना एकाच घडयेन एका उतरा मुखांतर थंयसर जेसू अजाप करता आनी कितें उणेंपण आसा थंयसर तो भरती करून दिता. पूण हांगासर आसचें घडीत आमी पळयलें जाल्यार एक विशेश रितीन तें घडता. जेसू एकच पावटी त्या कुरड्याक बरो करिना. कुरड्याच्या दोळ्यांक जेसू तिपी लायता आनी आपडता आनी ताका विचारता, तुका कांय पुनी दिसता गे म्हूण सांगून. आनी ताणें म्हणलेली साप आसा, मनीस म्हाका दिसतात, रूख सरले बरी म्हाका दिसतात. परतून जेजू ताका आनी एक पावटी ताच्या दोळ्यांक पडटा आनी ताका गूण करता, ताची दिस्त सगळी ताका पाटी दिता. एक सवाल म्हगाळ भाव भयणीनो हांगासर आमी विचारचे, कित्याक जेसू ह्या कुरड्याक दोन पावटी आपडता? कित्याक जेसून एकच पावटी आपडून त्या कुरड्याक गूण करूंक नजो आसले गे? हे सवाल आमी नियाळ केलें जाल्यार जायत्य संगती ह्या एका गणिता मुखांतर आमकां कळीत जातात. थोडी कारणां अशीं आसूंक पुरो. पयल्यान पयले ह्या एका घडीता मुखांतर जेसू आमकां सांगता आमच्या जिणयेंत दिस्त कितल्या गरजेचे गे म्हूण सांगून. आनी ती दिस्त संपूर्ण आसा जे अर्दी करी न्हय. त्या देखून जेसू एक पावटी ताका इल्लें दिसचें बरी करता आनी परत त्या कुरड्याक संपूर्ण दिसचें बरी करता. ह्या मुखांतर त्या कुरड्याक आनी भोंवतणी आसल्या लोकांक जेसून इतलेंच सांगचें, आमच्या जिणयेंत दिस्त भोव गरजेची. जर तर दिस्त आमच्या जिणयेंत ना तर जाल्यार जायत्या समस्यांक आमी वळख जाता. काळोख आमच्या जिणयेंत भिरांत हाडटा आनी आमचें जिवीत कस्तार घालता. देखून म्हाका भाव भयणीनो, ही दिस्त अर्दी करी आसल्यार पावना पूण संपूर्ण रितीन आमकां ती दिस्त आसा जय. आनी ह्या एका गणिता मुखांतर जेजो आमकां सांगता आमची दोळ्यांची दिस्त मात्र न्हय आत्मीक दिस्ती बरी आसा जय. ती अर्दी करी आसल्यार पावना. आमच्या आत्मीक दृश्टेंत आमी वाडत जाय आनी संपूर्ण जर तर ती दिस्त आमकां आसा जाल्यार सारकें आमकां दिसता आनी आमच्या जिणयेंत बरी वाडावळ जाता. ही दिस्त जेसू एकलो मात्र आमकां दिता म्हणलें आमी समजून घेवचें. दुसरें सावन म्हाका भाव भयणीनो, एकच पावटी खंयच्योय संगती आमी दिलें जाल्यार ताचें मोल थोडे पावटी आमकां कळीत जायना. केदाळां एकच पावटी आमच्या हातांत आयिल्लें ताचें मोल आमकां समजना. पूण कस्तांनी आमी येयलेलेंच आमी जोमो केलें जाल्यार ताचें मोल आमकां कळीत जाता. देखून ह्या एका गणिता मुखांतर त्या कुरड्याक जेसू परत सांगता दिस्त भोव मोलादीक. आनी ती एकच पावटी मेळना, परत परत प्रयत्न करीचे. आनी आमच्या जिणयेन म्हाका भाव भयणीनो आत्मीक दीस एकच पावटी आमकां मेळना. दिसपोडते आमी वावर करीचे,
मागाचे त्याग सक्रिफीस करीजे आणि त्या दडा मात्र ती आमची आत्मिक दीस आणि की सड वृद्धी जाता. तिसऱ्यान सावन आम्ही पळय वेत मग अणभव भयणीनो एका गडिता मुखांत्र देवाची सुस्निकाय देवाची सुस्निकाय देव मनशा सांगाता कितले पोटी वावर करुंगी तयार आसा. एक पोटी न्हय, दोन पोटी न्हय, तीन पोटी न्हय, देखून जिसून सांगले सतांचे 70 पावटी बक्षिल्यारी बक्षाने विचारतना देव आमचं बक्षिता. देखून देवाक मनशा सांगाता वावर करून पुरो जायना. देवाची सुस्निकाय ती विशेष. एक पोटी न्हय, दोन पोटी न्हय, तीन पोटी न्हय, चार पोटी न्हय, 100 पोटी जाल्यारी देव आमच्या संगाता वावर करूंक तयार आसा. आमचे ते बरे मन असल्यार आमकां बरे जायचे म्हणून आम्ही चिंतून देवा लागी वावर केले जाल्यार खंडीत जावन परिवर्तनेत येता म्हणले जेसू आमकां सांगता. आणि निमाने जाव आम्ही खंयच्याय संदर्भार धैर्य सांडचे न्हय. एक पोटी ताका इल्लेशे कुमो केल्या उपरांत इल्लेशे ताका बरेपण जाले पूण संपूर्ण बरेपण जावना म्हणून त्या कोरड्यान धैर्य सांगची गरज ना. कित्याक जेजू परत ताका बरें करता अजाप ताच्या जिणेंत करता. देखून म्हाका भाव भयणीनो थोडे पोटी कितें उणेपण करता आसतना आमच्या जिणेंत तें जायना म्हणलें चिंतप येवंक नसो. कित्याक देव आमकां आमच्या मतीक उस्वाड दिता आनी बरें करूंक देवस्व वावुरता. आयच्या वांजेलांचे एक ल्हानशें सवाल तुका कांय पुनी दिसता गी. एक ल्हानशें चिंतप तुका कांय पुनी दिसता गी. ह्या सवालाक तीन रितीन आमी जाप दिवेत. आमी सांगेत म्हाका कांय दिसना. आमी कांय थोड्यांनी सांगेत म्हाका इल्लें दिसता. थोड्यांनी आमी सांगेत म्हाका संपूर्ण रितीन दिसता. मोगाळ भाव भयणीनो एक सादें सवाल पूण कुंडायेचें सवाल तुका कांय पुनी दिसता गी. जायत्य संख्या आमकां भायर दिसता. म्हज्या कुडीच्या भायर कितें आसा जायत्य संख्या आमकां पळोवंक शकतात. पूण हे सवाल बायल्या संगतीक जेजू विचारता न्हय. जेजू विचारता आमच्या मतींत आसलें तुका दिसता गी, काळजांत आसलें दिसता गी, म्हज्या जिणयेच्या भितर आसल्यो संगती म्हाका दिसतात गी. बऱ्यो तशेंच उणें पळोवन देखून म्हाका अणभव पयलीं न्हू. तीन रितीन आमी परत सांगेत थोडे पोटी आमच्या जिणेंत आसलो कांय संगती खंयच्योच आमकां दिसनात. थोडे पोटी आमकां थोड्या मापान मात्र दिसतात. थोडे संदर्भार ते संपूर्ण मापान आमकां दिसतात. देखून म्हाका अणभव पयली न्हू आमच्या काळजा मनांत आसची बगणां आमची चिंतप थोडे पोटी तें बरें आसता थोडे पोटी तें वायट आसता. आनी जेजून सांगचे प्रमाणे सगळ्यो वायट संगती मनशाच्या काळजांत हांव भायर येतात. देखून ह्यो संगती म्हाका दिसतात गी. हें सवाल भोव कुंडायेचें. आज ओनी आण आमी करता आसतना इतलेंच आमी विचारया म्हज्या काळजांत आसलें बरें पळोवन तशेंच उणें पळोवन, म्हज्या मतींत आसलें बरें पळोवन तशेंच उणें पळोवन, आनी म्हज्या जिवांत आसलेलें बरें पळोवन तशेंच उणें पळोवन म्हाका दिसता गी. जर तर दिसना जाल्यार जेजू लागीं आमी सांगया इल्लें मात्र म्हाका दिसता. जेजू तुज्या सत्तेन म्हाका आनिल्लीशी जाणवाय दी, आनिल्लीशी अत्म्याची दिस्त दी. त्या दाळा ह्यो संगती संपूर्ण तरी म्हाका दिसतल्यो आनी ह्या मुखांत्र बऱ्यो आसल्यो संगती चड करूं उणें आसल्यो उण्यापणाच्यो संगती खाडून उडोवंक म्हज्या अत्म्याक आनी म्हज्या कुडीक ती दीस फावो सादेली. असलेली कृपा जेजू आमकां दिवं दी म्हणून एकडी भर मावनपणी आमी मागया. C54 C54.
मग अणुभवा बहिणीनो हे आमचे बलिदान सरपद वेदान देव बापाक मानतात सलीन जा म्हणून मागात. जिजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा भगवंत ओंकार मरियेक जल्मल्लो त्या तुझ्या पुताची भगवंत सुसेन विश्वासीपणान सेवा केली मानान तसो उगडास कडून हे निर्मल बलिदान आम्ही तुका ओपोवन दिताव आणि ती आमचे भक्तीची आणि विश्वासी सेवेची खुणा जाव म्हणून नम्रतेन मागताव तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळ जाव बारुया सर्वेस्परा कमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र पापा सर्व पदवेदारानी सासनाच्या देवा सर्व खाळी आणि सर्व तई आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो भाग्यवंश जेच्या मनाक आम्ही ही पेटवणी करताव आणि तुका वाखणताव तुझी किर्ती परगडताव ह्या नितीबोध मनशाक तुवें ओंकार देवा महेश पती केलोय आणि ह्या विश्वासी आणि शाण्या साकराक तुझ्या कुटुंबासो व्हडील नेमलोय पवित्रत्म्या वरवी मनीस सल्ल्या तुझ्या एकल्याच सुपुता आमच्या समया जेसू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विसलोय जेजू देशी देवदूत आणि सर्गीस सगळं दळबार तुझी तर महिमा वाखणतात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आम्ही तुझी स्तुती गायताव सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभावात तुझ्या वैभावात ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाच सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाच जय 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 हो सर्गी तुकाच ओ सर्गी तुकाच बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्याक दडून केंदडी पवित्र कर म्हण आम्ही मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्मरण सुसंगेच्या आदी ताणें मुडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच परीच्या वंशतच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी खराराच्या हे रगात पातकांचे बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आणि समेस्त मनशा पासत तें वारवतले हे म्हज्या उगडासा करात आवडतच गुड परगटूया सुयाची सुवामी हो बोलो काका
आनी ये काल सिंते पीएता इतले पावती तू वै पावान ये उंस आमी तुझे मरण पर गड़ता बापा जेजूच्या मरणा सावनी पुनर्जीवंतपणा स्वामी भक्तीपणे उगडास करता हांव आनी हची भितर सोबून आनी ही सडवणेची काल तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फवो केले देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतलें आमी समेस्तां पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा अके प्रितमेचेर विस्तारलेलो तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे ह्या सगळी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवन पनसो बरबसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखा मोळ पळयंक फवो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकवार मरये देवाचे मये संगती आनी ती सपदी भाग्यवन झुजे भाग्यवन दोम दोता आनी सर्व काळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फवो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी थियास जेसू वरवी थियास जेसू संगता थियास जेसू तई पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या ससनाक आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे रास आमकां येव तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास असो आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले आपशिताव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणलेन पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पातकांतले आनी दुस्मानाच्या फासांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान तरेकल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय समया जेजू क्रिस्तान तुवें तुज्या धोमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कशे परमाने तिका शांती देणे कुटान सांबाळ तुमची येताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक समयाची शांती सदांकाल तुमची सौभे आसो एकामेकाक आमी शांती दिवया शेलिये संसाराचे पापार दिले आमची कादुता आमची कादुता देवाचे शेलिये संसाराचे पापार दिले ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आम्ही सुभागी पूण तुझ्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली Thank you.
प्रार्थुया कणवाड्या बापा भाग्यवंत तुजेच्या परबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकठांयल्यांक आनी जिवीताच्या वड्यान पसून घट केल्याई ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवंत सुसेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासीपणी सांबाळूंक तुजे कृपेचो आदार तांकां दी जेसू क्रिस्तांच्या सोम्या वरवी सांसुसेच्या मनाक नवेन आमी करया ये महिमे भोवन सांजुसे जेजूच्या विश्वासी पटला उदारा आमच्या आत्मीक आनीक समाजीक बरेपण गरज आसची देणे आनी जेजूच्या काकुळती बरीत काळजांत जावन सर्व आदार मागून घेवचे खातीर तुजी बळादीक विनवणी आशेव तुजे लागीं आमी येता आमकां खेर सर्व देण्या संगी बऱ्या मरणाची कृपा मागोवन दी तशेंच आमी आतां मागता तो केरीत उपकार आमकां मेळोवन दी एकडी भोर सांसुजे लागीं प्रत्येक रितीन आमच्या तेसांवा पसत आमी मागया मनीस जाल्ल्या देवाच्या शब्दाच्या राखण्या तुवें आमचे खातीर केल्ली विनवणी देवाचे सदरे मुखार खंडीत पावतली म्हूण आमी विश्वास धरता देव आपले वर्ते महिमे खातीर आनी आमकां वर्त्या आमच्या वर्त्या बरेपणा खातीर उपकारता ते सगळे आमकां दितलो महिमे वन सांसुसी तुका जेसूचे रस्त्या मोगा वरवीं आनी ताच्या नांवाचे महिमे खातीर आमची मागणी आयक आनी आमची विनंती जारी करूंक आमकां तो फावो कर तुमची सांबसावंदी बापा आमचे मागणे आयक बापा जुजे तुवें सांगलाय तें विश्वासपणी फांत येवन तुज्या पुतासो राखणो जालो तशेंच आमी तुजेर फांतयेनी दवरूं आनी तुज्या बसावण्याचो फळ सोडूंक पावूं बापा आमच्या बरवशाक जीव भरता तसलो भावार्थ आमकां दी आनी आमी पळय नांव त्या संगतीची खात्री आमकां दी जुसेन जेसू कापना आपल्याच पुता भशेन आपले सत्नेकाल घेतलो आमी देव दिता ते सगळें घेवं आनी आमचे थाबेन दिल्ल्या सकळांची जतन घेवं
बापा मनशान तुवें तुज्या हाताच्या वावराचेर अधिकार दिला आनी तुज्या रचनेच्या वावराचो वांटो घेवंक आपयलाय. तुजे महिमे खातीर आनी मनशाकुळाच्या बरेपणा खातीर वावुरची आमची मागणी आनी आमची जबाबदारी घेवंक आमकां आदार दी म्हण मागता हांव. एकडी भोर मावून पनी आमच्या सर्व त्या समापसत मागया. समया देवा आनी पृथ्वेच्या रचणारा तुवें मनशाकुळाचेर वावराचे नियम घाला. सजसेचे देखीन आनी ताचे विणवणेन तुवें दिल्लो वावर पोता आपोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सर्वासवाचे सुरवेर मरयेन तुज्या पुता गर्भी समोवन तुका हे संवसारी हाडलो तेन्ना तुवें तांकां सुसेसो जतनेकाल दवरली. तुजे पवित्र सभेन आसून तुज्या मिस्तेरांची विश्वासी रखवलदार आनी मनशाकुळा क्रिस्तसो गुर्त जावन उरोवंक तुवें ताचे मागणे तिका आदार जावं. तुज्या पुता जेसूचे नांवी इगडी भोर आमच्या कुटुंबांत आसल्या सर्व पिडेस्तां पासून आमी मागया. बऱ्या भलायकेचे देणे तांकां फावो जावं दी. इगडी भोर आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांचो प्रत्येक रितीन उगडास करून बरी भलायकी बरी शिकोवंक तांकां मोत ह्या दिसांनी परिक्षेची तयारी करून आसात. बरो फुडार आमच्या भुरग्यांक फावो जावं दी. वावर करतल्या सुमेस्त वडिलांक देव आमचो वावर बऱ्या रितीन करूं सांजचे मुखांत आमकां बळवंत करूं दी. आमकां कितेंय पिडा शिडा आसल्यार कुडीचे कशी समस्या आसा जाल्यार एकडी भोर त्या पिडेचो मौनपणी उगडास काडा. सांजू लागीं भक्तीपणान मागा. कंडी सावन सांजूचे उपकार आमकां करतलो. आमचे लागीं कोणेंय मागोवंक सांगलें आसा जाल्यार आनी हांगासर आयिल्ल्या आमा समेस्त तांचेर देवाचे आशिर्वाद ह्या मागण्या मुखांतर आमी मागया. सर्व पदवेदारा बापा जुजेक नितीवंत मनशाक तुवें देवा मातेचो पती केलो आनी त्या विश्वासी आनी शाण्या साकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलो. पवित्रत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुताक बापय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलो. आमच्या सडबंदरा जेसूचे आनी ताचे माये मरियेची मोगान आनी विश्वासपणी जतन घेतिल्ल्या ताका जेसूचे गुडार्त कुडीतो सांबाळ करूंक तुवें नेमलोय. ताच्या आदारान सडबंदराचे जिवीत आमचे सवें वाडत बसो आनी समेस्त मनशांक ताची सोडवण पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसू आनी सपदवे दारुदेव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वसून या क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाची वडुका ही बागे बोल.